Deputy Collector of Sangem, Milindra Velip, along with a forensic team and officials from multiple departments, carried out a site inspection on Monday at Chandimal Kashti, Savodem. This comes in the wake of a massive fire that broke out on Saturday at an abandoned laterite quarry, which is reportedly being used for illegal chemical dumping. असा चानिमल कश्टी आणि शेनवाराक हांगा जे केमिकल वेस्ट जे चिऱ्याची खण आसा तेजे खणकुलां काढून घालताले ते खंय तरी ताका पेट घेतला आणि उजो पेटला. पळोवंक शकतात हे सगळे केमिकल वेस्ट जे आसा तशेंच प्लास्टीक वेस्ट आसा तेजो सगळो उजो जो पेटलेलो तो अजूनय पर्यंत पेटत आसा आणि तो उजो सगळे केमिकल आसा ते मातयेन खंय तरी पुरोवपाचो तो प्रयत्न आसा वो चालू आसा. अर्दे खंय तरी काम जाल्लें आसा आणि सगळे गांवांक जे प्लास्टीकचे वेस्टाचो जो उजो आनी पोल्युशन जाल्लें सगळे गांवांक पसरल्लें आसा. सगळे लोक म्हणटात की तांकां घरांनी खंय तरी मास्क बांदून न्हिदपा पडटा. तशेंच आतां पळोवंक शकतात डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सांगे तशेंच बाकीची सगळी डिपार्टमेंटां फॉरेन्सीक टीम ही सगळी हांगा येयल्ली आसा. हे उजो लागपाचें कारण कितें तशेंच हे सगळें जे वेस्ट आसा हे कशें हांगा उडयल्ले गेल्ले इल्लिगली हेजो शोध लावपाचो प्रयत्न करता. सद्या तरी अर्धे काम जाल्लें आसा पूण खंय तरी पोल्युशन जे आसा हें सगळें गांवभर पसरलेलें आसा आणि खंय तरी गांवच्या लोकांचें जगप खंय तरी मुश्कील जाल्लें आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर. पळोवंक शकता हे केदे मोठे प्रमाणान हे सगळे जे प्लास्टीक हे केमिकल वेस्ट इंडस्ट्रियल वेस्ट जी आसा ही हांगा हाडून घातलेली सगळी अजूनय सारकी पेटत आसा. हो धूर जो येता वो इतलो डेंजरस आसा की हेजे पासून कितलेशेच हे गांवच्या लोकांक रोग जावंक शकता. तशेंच हांगा कोणी येतात तांकांय खंय तरी कॅन्सर हे सारखे रोग जावंक शकतात. पळोवंक शकता डेप्युटी कलेक्टर हांगा पाहणी करतात जे मामलेदार येयल्ले आसा आणि इतलो हो वेस्ट घालीसर प्रशासन कितें करताले अशेय बी प्रश्न उबे रावता. आणि गांवच्या लोकांक हे खबर नासलेलें काय कितें पंचाक खबर नासलेलें काय कितें. आतां हेतू खंय तरी पंचायतीचे डावट येता की हे जे व्हडली हे सगळे जे चलताली इलिगिटीज तेजे पंचायत कितें करताली. वेस्ट आसलो आणि केमिकल मिश्रीत तो उजो लागलेलो आसा आणि आयज प्रकरण खंय पावलें सर. तुमी 3 दीस जाल्यार कंटिन्यू आसात. कश्टी चानिमळ काले हांगा आमकां शेनवाराक रिपोर्ट आयलो आमच्या फायर ऑफिशला कडच्यान की हांगा एक कडेन उजो लागला म्हणून. सो आमी तात्काळ आमची फूल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जी टीम आसा PWD आसतले मागीर हेल्थ आसतले मागीर आमगे फायर ऑफिशियल फॉरेस्ट मामलेदार फूल टीम आमची जी आसा आमी सायटीर आयली. पयले हांगा पळोवन अशें दिसलें की हो फक्त गार्बेज वेस्ट न्ही हो फक्त कोणी तरी हांगा केमिकल वेस्ट आनी इंडस्ट्रियल वेस्ट हाडून उडयल्लो आसा हांगा आनी ताका खंय तरी उज्यान पेट घेतलेलो आसा. आणि तो पेट जालो गेले 3 दिवस जे आसा आमी हांगा कंटिन्युअस उदक मारून ती मातयेन ते लँड फील करून तो विझोवपाचो आमचो हो आसा तो सायटी प्रयत्न आमचो चालू आसा. Local residents are suffering due to the pollution and stated that the health department has not provided any safety masks or conducted health checkups. पळोवंक शकतात हे गांवचे लोक जे आसात ह्यो गांवची बायलां आसात त्यो हांगा येवन उबी रावल्ली आसा की आमकां खंय तरी न्याय जाय. आतां ती घरदार सोडून ती घराक सुद्दां गेली ना अशें तेंचें म्हणणें आसा. शेनवाराक उजो लागलेलो आनी अजून पर्यंत तेंच्या घरांनी जो हे धुराचो जो वास आसा त्या खातीर त्या वासा खातीर तांकां जे घरांनी वचोन सुद्दां येना श्वास घेतले जाल्यार पसून खंय तरी कपडो बांदून घराक रावपाक पडटा. आतां ही सगळीं म्हणटात की तांकां ना प्रशासनान ना हेल्था गाडी आसा हांगा ना तांकां प्रशासनान मास्क दिलां नाल्यार कसलेंय प्रोटेक्शन तांकां दिलां. तेंच्या घरांनी पेशंट आसात ते पेशंट सुद्दां खंयचे दोम्याचे आसा नाल्यार खंय बरें नासलेले आसा तांकां खंय तरी तेंचेय बी तांकां खंय तरी आतां भंय पडलेलो आसा की तांकांय कितें तरी ह्या धुरा पासून खंय प्रॉब्लेम जावपाक लागत. आनी तशेंच आतां हे लोक म्हणटात की आतां आमचें घरदाराक वचपाक आमकां मेळना सो आतां आमी कितें करपाचें. आमी हांगा येता थोडी खंय जेन्ना उजो पेटलो तेन्ना सगळे आपले ल्हान भुरग्यांक घेवन पयस गेली एक पोल्युशनाक लागून. आतां प्रशासन जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता आनी तशीच हेल्थाची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की हे लोकांक खंय तरी बरे जाग्यार व्हरून तेंची हेल्थ चेकअप करपाचें आनी
तांकां खंय तरी जी बाकीची सेफ्टी आसा ती दिवपाची. कित्याक विचारू ना इतली स्पेड जाले जाल्यार पंचायत आमगे दीस कित्याक घेवना ना जाल्यार बाबा तुम्ही आमकां सांगलें ज्या ज्या घरांतले म्हणजे आमकां मेसेज दिली तुम्ही हांगा रावला का तुमकां हेल्था प्रॉब्लेम जाला आमी 10-10:30 आमची फॅमिली आमची पेशंटां घेवन आमी सोयऱ्यां घेवन रावली वचून जाल्यार आमची सरपंचान आमकां विचारून ना तुमकां बाबा तुमची आमच्या गांवांत तुमकां कोणा प्रॉब्लेम जाला कितें जाला इन्शुरन्स कोणा कितें जाला घुवळेला भुरग्यां म्हळ्यार कितें जाला ल्हान वर्सां भुरग्यां आसा आमची घरां नाल्यार पंचायत आमचे येवन 2 दीस जाले आमची चौकशी करूं ना अजुनूय गांवांत कित्याक करूना हे पंचायत हांगा विचारा तुम्ही विचारात तुम्ही आमचे हे रिपोर्टर हातून आणून विचारात आम्ही कायद्यान गेले आम्ही पाड्यो आमच्यावर चडटा. केमिकल वेस्ट जे आसा हे पंचायतीक खबर नासलें उडयता हेची पंचायती कसलीच इन्फॉर्मेशन ना आनी हेजी कसलीच पंचायती आयडी नाशिल्ली टील डेट पर्यंत. ते न्हू आतां पळयला की लोक म्हणटात की तुमकां ते फोटोग्राफ दाखोवन म्हणटा की पंचायती आमी पंचा सांगलेले पंचान तुमकां केन्ना म्हणलां हांगच्या स्थानीक की आमचे कडेन अशी कंप्लेन बी पावल्या म्हणून. पळोवपाक गेल्यार स्थानीक लोक म्हणटात रिटर्न दिलां खंयच रिटर्न पंचायती आज पर्यंत इनवर्ट जाल्ली ना फर्स्ट म्हणल्यार. आनी हें कोण करता तेंय लोकांनी निदर्शन हाडून पंचायती दिल्ल्यार पंचायती कळटा आशिल्लें. आनी ही एरिया आसा ती रानां अशी आसा आनी भितर आसा. हे आमी पळोवपाक गेल्यार हो आयचो आनी कालचो कचरो दिसना वेस्ट हो इंडस्ट्रियल वेस्ट आसा. हो एक म्हाजे अंदाजे एक 6-7 वर्स तरी पळोवपाक गेल्यार डंपिंग जाल्लो हो कचरो आसा. 3 दीस जाले आमी कंटिन्यू हांगसर येवन कंटिन्यू उदक पालोवपाक प्रयत्न करीत आसा आनी लोकांनी बरें कॉपरेशन दिल्लें आसा. पूण लोकांनी कोणेच हांगसर टील डेट पर्यंत पंचायती रिटर्न कंप्लेन कांयच दिली ना. पण आता जे लोक आसात त्यांची खंय कंप्लेन पॉल्युशन जाल्लें गांवभर पसरलेलें आसा लोकां खातीर कितें बंदोबस्त केला पंचायतीन फर्स्ट दिसा शेनवारा आनी डेप्टी कलेक्टर विथ हेल्प ऑफ डेप्टी कलेक्टर गांवांत जितली घरां आहा तितले लोकांक आमी विचारलें पोल्युशन जाता तुमकां जर सफर जाता जाल्यार आमकां गव्हर्मेंट स्कूल काले आसा तितून आमी शिफ्ट करपाक केल्ले सगळ्यांक. पूण लोक म्हणपाले आमचे रिलेटीव आहा थंय वचून आमी रावता आमी सद्या थंय रावता आनी आमकां कसलो कांय प्रॉब्लेम ना. लोकां खातीर डेप्टी कलेक्टर मामलेदार फॉरेस्ट सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा पोल्युशन कंट्रोल कन्सर्न डिपार्टमेंट कंटिन्यू शेनवाराच्यान हांगसरूच आसा सगळें. कशें की त्या दिसाक आमी हांगा ग्रामस्थूय खूब आशिल्ले कशें की हो उजो पालोवपाक म्हणा किंवा बाकीचे हांगा मॅनेज करपाक म्हणा लोकल्सांनी आमकां खूब हेल्प केला प्रशासनाक. कारण कशें हे आमगे सामान्य मनीस गांवांत रावपी मनीस आमी एक सायडीच्यान ग्राम विकासाचें उलयता आनी हांगा कोण तरी एकटो असो मनीस खंयचो तरी हाडून हांगा इंडस्ट्रियल वेस्ट गांवांक उडयता ही खरी म्हळ्यार एक दुखद घटना आसा आनी हो वास भयानक आसा आनी तो घेवपाक जायना इतको परिस्थितीन आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.